म्हजे चोळा मोगाचे गोंयचे भाव भयणांदू आनी तशेंच इंडियेक आनी संवसाराक गोंयकार भाव आनी दुसरे म्हजे सपोर्टर आहाय लोकांक हांव मुगे फॅमिलीच्या नांवान मुगे प्लेयरांच्या नांवान कोचाच्या नांवान स्टाफाच्या नांवान सगळ्यांक एक एक गोंयकाराक आनी एक एक गोंयकार भाव भयणांक आनी तशेंच हिंदीचे जे म्हजे सगळे कोण म्हजे फॅन आहाय तांकां खाळदांतान देव बरें करूं म्हणून कित्याक पयलो सद्याक म्हाका जेजून आनी सायबीन मायन म्हाका मुगेली मागणी आयकोन आज म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी आज इतल्या वर्सांनी मुगेलें एक सपन आसलें तें आमी जिखोन आमी आयएसएला वयता आनी आयएसएला तरी पावले जाल्यार आज म्हजे मोगाचे गोंयचे भाव भयणांक सदांच तुमी सपोर्ट केलो पयस दिसा तुमी इतलो केलो आतां हांव तुमचे लागीं मागतां तेन्ना तुमी इतलो सपोर्ट केलो आनी आज तुमच्या मागण्यांनी हांवें जिखलां फाल्यां आमची गेम येता टीम आमची पावता रातची 9 आमचे एअरपोर्टाचेर दाबोली मागता जे कोण म्हजे थोडणाटे जावं कोणा खुशी आहा ते जाणटे जावं भाव भयणांक जे कोण मोटरसायकल आहाय जे कोण कार आहाय तेमी येवपाक एक 309 वरांची रॅली जातली 300 रॅली भायर काडले एक आनी सारखे आमी घराको येतले आनी घराको येयल म्हणटकूच हांवें एक पार्टी करपाक दवरल्या राती कडेन आनी ते पार्टीक तुमी सगळे आसपाक जाय हांव मागतां सगळे व्हडले तेंच्यांनी भाव भयणांक म्हणजे गोंयचे भाव भयणांक कित्याक तुमच्या मागण्यांनी हें सगळें जालां तुमच्या मागण्यांनी देवाल्या जयांनी हें सगळें जालां आनी तेका लागून हांव आज जर म्हाका तुमचे कडेन जेन्ना तुमी म्हाका इतले पावल्या आनी आनीकूय पावपाक आनी तुमी हाल्याच्या दिसाक 9 रातचे ते प्लेयर पावतात तेंचे बराबर पावता तितल्या लोकांक थिंग येवपाचें आनी ह्या पावल्या तेमी घराको येवपाचें आनी एक आमी पार्टी हाल्या राती कडेन करया देव बरो करूं पयस ते देवाक 3 वाजता सायबिणीक कित्या हें सगळें जालें तें देवागे कृपेन सायबिणींनी आमचे पासत जायते आमचेर बेसावंक आयली चड आनी चड देव बरें करूं आमचे गोंयचे भाव भयणांक दीस विक्ट्री टुडे बिलोंग्स टू गोवा and football, as I always say, Goa is one state which eats football, sleeps football and breathes football. And I am so proud of the team, Churchill Brothers, जे पोरी ते सगळे प्लेयर इतू बोर भाशेन right from the start top of the table आसलेले. It was a struggle, it has been a journey, but it has all been possible only because of the blessings of Almighty God and because of the support of you, Goa. सगळे म्हजे गोंयचे भाव भयणांक आनी एक पार्टी हांव काळजांतान दिनवासतां आनी हांव सांगूंक सोदितां की फाल्यां चर्चिल ब्रदर्साचे प्लेयर आनी मॅनेजमेंट आनी सगळे दाबोली एअरपोर्टाचेर 8:30 पावतले तुमकोडे मागतां की तुमी सगळ्यान येवन आमगेले रॅली जॉइन करपाक आनी मागीर थिंगसान रॅली आमगे घराको वयतली आनी एकूय सांगूंक सोदितां हो जो मनीस आहा हो व्हडलो गोंयचो पिलर तो फुटबॉलाचो आनी ही एक तेगेली एक व्हडली वीश आसलोली की ते केन्ना आपूण आयएसएला पावतलो देवान तेजे भरपूर बेसांव घातली आनी आज हें एक सोपोनेशें आमकां अजून बिलीव करूं आयना की मुगे बापायगे सोपोन आमगे कोच प्लेयर्स आनी सगळ्यान जीव दीन ही ड्रीम मुगे डॅडीगे फुलफील जाल्या थँक यू व्हेरी मच एंड सी यू ऑल टुमॉरो एट दाबोली एअरपोर्ट थँक यू आनी एक सांगपाक हांव उलों जेन्ना हांवें सगळे म्हज्या भाव भयणांक सांगलें जे म्हज्या वडिलांन वेलंकन चेअरमॅन जेजू आनी आमचो गोंयचो सायबा म्हण